Like, subscribe and get notified. Water Resources Minister Subhash Shirodkar has disclosed that the House committee members want to visit those hot spots in Karnataka where they suspect that water diversion has been undertaken by Karnataka on the Mahadai River. He claimed that the Pravah committee has already visited these spots. He regretted that the House committee on Mahadai had met after nearly 2 years. एक प्रिन्सिपल आम्ही सगळे मान्य करतात की ती मागीर प्रवाहाची कमिटी आसूं किंवा म्हणजे हाऊस कमिटी आसूं किंवा इवन बाकीचे लोक आसूं हाका हे जे 2 प्रोजेक्ट चलतात म्हादईचेर डायवर्शन करपा संबंधी कळसाण बंडुरा आणि हलकट हे दोन्ही कडेन विजीट जावपाक जाय. नक्कीच प्रवाह कमिटी जे आसा त्या कमिटी बरोबर जे मेंबर्स आसात ते प्रवाह कमिटीचे जवळ जवळ 9 मेंबर्स 7 मेंबर्स 7 मेंबर्स वचून सगळे पळोवन आयिल्ले आसात. तांणी 5 तारखेक 6 तारखेक 7 तारखेक आनी 8 तारखेक अशे 3-4 दीस गोंयचे बेजीन पळयल्ले आसा म्हादई न्हंयचे. नंतर मागीर महाराष्ट्रांतले बेजीन पळयल्ले आसा वेली धरणा संबंधी जे नवीन बांदपाक महाराष्ट्रा तयारी करता. आणि तिसरे मागीर गेले ते कर्नाटकांत. सो कर्नाटकांत सगळे जितले पॉयंट्स आमकां दुबावाचे आसात जितले पॉयंट्सांचेर कर्नाटका एखादी गडबड करता आनी तें धोरण घेवन कितें बांदकाम करपाक पळयता ते सगळ्यांक विजीट आमच्या अधिकाऱ्यांनी दिल्ली आसा. हाऊस कमिटी जी आसा पळय हाऊस कमिटीनी आमची प्रवाह कमिटी आसा त्या कमिटीनी विजीट केल्ली आसा आनी सगळ्यो गजाली ह्यो लक्षांत घेतिल्ल्यो आसा. आज मिटिंगे हे सगळे साबार प्रेझेंटेशन आमचे चीफ इंजिनियर जे आसा पळय श्री बदामी हांणी सगळे साबार प्रेझेंटेशन हांकां दिलें मेंबर्सांक दिलें आनी मेंबर्सांची म्हणणी अशें आशिल्लें की आमकांय पळोवपाक जाय की त्या जाग्यार नेमकें कितें जाता आनी कितें घडिल्लें आसा आनी कर्नाटका कशे पद्दतीन थंय तो विशय हाताळटा. Watch on Herald TV.